सांग्यावेलो खबर आसा की मुख्यालय तिसरो जिल्लो जालो पयली सुवातेर हांव सरकाराचें आनीक विशेष करून मुख्यमंत्र्याचें खूब खूब अभिनंदन करता, कारण तिसऱ्या जिल्ल्याची संकल्पना बरी आशिल्ली आनी तिसरो जिल्लो आयज जाला तातूंत भितर आमचे धारबांदोडा, सांगे, केपें आनीक काणकोण आसा. ही चारय काणकोण एक वेस्टर्न घाटांतलो एक समावेश आशिल्लो तालुका आनीक प्रिडॉमिनंटली डॉमिनेटेड बाय ट्रायबल्स. म्हणजे आमकां ह्या जिल्लो जाले नंतर म्हाका दिसता की आमचो खूब डेव्हलपमेंट फास्ट जातलो ह्या चारय तालुक्यांचो, कारण एक स्पेशल फंड्स अलॉटमेंट जावपाक शकता की वेस्टर्न घाट म्हणून. आनी दुसरें म्हणजे अनयुटिलायज फंड्स ट्रायबल डिपार्टमेंट, युनियन ट्रायबल डिपार्टमेंटान आसतात ते फंड्स जर हांगा ट्रायबलां खातीर आयले जर जाय जाल्यार खूब बऱ्या प्रमाणान जातले. आतां ताजे हेडक्वॉर्टर्स खंय जावप हें सरकार पळयतलें, लोकां कडेन पळयतलें. म्हाका दिसता की केपें जर पळयलो जर जाय जाल्यार सगळे वटच्यान मिडल सेंट्रली लोकेटेड